केंद्रीय भलायकी मंत्रालयान कोवीड 19चे गोंयांतली स्थिती विशीं चिंता उक्तायल्या. गोंय अशा 8 राज्यां मदीं आसा जांचे सप्तकी पॉझिटिव्ह जावपाचें प्रमाण राष्ट्रीय सरासरी परस चड आसा. गोंय चवथे सुवातेर आसा. गोंयचो सप्तकी पॉझिटिव्हिटीचो रेट 4.40% जाल्यार होच दर राष्ट्रीय पावंड्यार 1.82% इतलो आसा. आमी राज्या कडेन संपर्क साधून आसात, केंद्रीय भलायकी सचीव राजेश भूषणान सांगला. फाटल्या कांय दिसां भितर कोरोना केशींनी वाड जाल्या. 2 दिसां आदीं 100 परस चड केशींची नोंद जाल्ली. अशें आसलें तरी दिसपट्टे मरणाचो रेट मात गोंयांत शुन्याचेर पावला. देशांत 8 राज्यां अशीं आसात जंय सप्तकी पॉझिटिव्हिटी केशी सांपडपाचो रेट 2 ते 11% आसा. ती म्हणल्यार केरळ 11.20%, छत्तीसगड 6.20%, महाराष्ट्र 4.70%, गोंय 4.40%, नागालँड 3.60%, लडाख 2.90%, पॉंडिचेरी 2.60% आनी चंदीगड 2.10%. भलायकी सचिवान ही म्हायती दिली. 8 राज्य और संघ शासित क्षेत्र ऐसे हैं जिनके साप्ताहिक पॉजिटिविटी की जो दर है वो राष्ट्रीय औसत दर से अधिक है. अगर साप्ताहिक पॉजिटिविटी देखें हमारे देश में तो that is only 1.82%. The weekly positivity rate, the national average is 1.82%. However, there are 8 states and UTs, Chandigarh, Puducherry, Ladakh, Nagaland, Goa, Maharashtra, Chhattisgarh, Kerala, जहां 2.1% से लेकर 11% तक पॉजिटिविटी है. तो ये जरूर चिंता का विषय है, राष्ट्रीय औसत पॉजिटिविटी से अधिक पॉजिटिविटी होना, जब पूरे देश में नए केसेस की संख्या घट रही है, मृत्यु की संख्या घट रही है, पॉजिटिविटी की संख्या घट रही है, की प्रतिशत घट रही है, तब 8 राज्यों और यूटीज़ में इसका बढ़ना चिंता का विषय है. हम इनसे लगातार संपर्क में हैं. इनमें से कुछ राज्यों में हमने कल ही केंद्रीय दलों को भी भेजा है. आतां मेरेन 45,93,427 लोकांक वॅक्सिनां दिल्याचें भलायकी सचिवान सांगलें. एक्टीव केशी 1,60,000 परस कमी आसात आनी त्यो उण्यो जायत चल्ल्यात. रिकवरी रेटीनय 97%चो आंकडो हुपला. सकारात्मक रेट 5.42% आसा. 1 कोटी 7 लाख केशी आशिल्ल्याचें भूषणान सांगलें, जाल्यार 1,55,000 एक्टीव केसी आसात. आतां मेरेन 1,54,000 लोकांक मरण आयिल्ल्याची नोंद आसा. एकूण 19 कोटी 9 लाख कोवीड 19 टेस्टी जाल्ल्याचें ताणें सांगलें. फाटल्या 3 सप्तकांत 47 जिल्ल्यांनी शुन्य केशीची नोंद जाल्या. 250 जिल्ल्यांनी शुन्य मरणाची नोंद जाल्याचें भूषणान सांगलें. गोवा 365 खातीर समीप नार्वेकार.